मुखेलमंत्रीन प्रपोज केल्लो नवो आनी वेगळो ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंट काम करतलो तरी कसो जेन्ना गोयची उदकाची संपत्ती गोयचे वॉटर रिसोर्सीस इनसफिशियंट आसा। मुखेलमंत्रीन गोयच्या लोकांची उदकाची समस्या सोडोवपा खातीर नवो आनी वेगळो ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंट चालू करतलो अशी घोषणा केल्ली, जो दिसाक 4 वरां घराघरांनी उदक पावयतलो। पण शुक्राराक जाल्ल्या प्रेसच्या बैठकीन MBAच्या म्हणजेच म्हादय बचाव अभियानाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी एकवटान बसून सरकाराक टिका केलो आणि सुप्रीम कोर्टान गोयच्या रिप्रेझेंटेशनाचेर प्रश्न केले। फुडले 1 वर्स गोंयाक उदक ना आनी सरकारान गोयच्या उदकाच्या संरक्षणाचे काय बंदोबस्त केलो ना अशें उतर MBAचे एक्टिविस्ट राजेंद्र केरकर हेणे केले। गोवा सरकार गेल्या 2 वर्सांत हांगासर वाघ आसा काय ना, त्याचे अस्तित्व आसा काय ना त्या संदर्भात माहिती मिडियाकूय दिवपाक तयार ना आणि आमच्या सारखे जेन्ना RTIच्या माध्यमांतल्यान ती माहिती मागपाचो यत्न करता जाल्यार तांकांय ते दिवपाचो यत्न करिना आणि एकंदर ही परिस्थिती जी आसा ही खूप गुंतागुंतीची परिस्थिती जाल्ली आसा आणि गोवा सरकार जर ह्या गजालीचेर लक्ष व्यवस्थित दिना जाल्यार म्हाका दिसता की आमी ही जी केस जी आसा त्या केस ह्याच्या पयलीं ती दुर्बल जाल्लेली आसा आणि एकंदर ह्या सगळ्या गजालीक लागून तितून आणि गोयचे मोठ्या प्रमाणात नुकसान जावंक शकता। 2 times this Madai matter was listed in the cause list. It was first item 117. There was absolutely no chance of reaching. Thereafter, again it became 113, no chance. I told them the matter is not coming. I don't know why you are sending your advocates from Goa, Bombay and unnecessary money of public exchequer, that's taxpayers' money is being wasted by government. And public are being fooled, the matter is listed. 117 cannot come. It's a Supreme Court. Hardly 1-2 matters are decided. And these matters are taken only on regular hearing, not miscellaneous. Miscellaneous day is always Monday and Friday, where 70 matters are taken care of, but not on regular hearing. As and when this matter will come, let me tell you, it will take at least 3 days. Because not a small matter. Continuously 3 days it will go. उपरांत निर्मला सावंत हिने उतर केले की 3.2 कोटी खर्च करून सुद्धा हाचो काय फायदो अजूनही सामान्य मनशाक जावना। हांगा असेंब्लीन उत्तर आयिल्लें आसा की स्टेट स्पेंड 3.2 crore in legal fees on Madai in 5 years. आता हो इतको खर्च करता की सामान्य मनशाक हांगा खर्च करूनय ताचो कांयच फायदो जायना। बजेट मीटिंग 2019 आनी 2025 मेरेन घराघरांनी 24/7 उदक आसतले हाची आश्वासना मुखेलमंत्रीन दिली। उपरांत हाल्ली जाल्ल्या विधानसभेन फेब्रुवारी 2025 मुखेलमंत्रीन उतर केले की 24/7 न्ही तर घराघरांनी 4 वरां उदक पावतली हाची आश्वासना दिल्ली। पण ह्या आश्वासनेचेर ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंट कसो सुटावो काडटलो हो प्रश्न विचारपा सारको आसा।